भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 145 verse 14 म्हणटा आमकां सकाळीच्या वेळार. Psalm chapter 145 verse 14 किर्तनांत म्हणटा की आमकां पोरतेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता. आयच्या दिसा आमी पोरतांव जाल्यारय तो सर्वेस्पर आमकां आदार दिता. कित्याक तो आमचो मोक्कर्ण आसा, तो आमच्या लागीं आसा, तो आमकां सांबाळटे आसा. बापूरबाईची उतार पळया. पोरतेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता. मागीर म्हणटा की बागवोन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. 18 वर्सां तावन बागवोन आसली स्त्री त्या सिनोगोगांत आयल्या वेळार जेजू तिका पळयता आनी ती जेजू म्हणटा की 18 वर्सां तो तूं बागवोन आसा. कितले कश्ट तुका, कितले त्रास तुका. आज तुवें परतून बागवोन रावचें नाका. जावं फुरो तुका फंक्शन वचूंक जायना. जावं फुरो एक सारखे मुस्ताकी न्हेसूंक तिका जायनातले. कंप्लिटली ती बँड जाला. जावं फुरो बागवाला म्हणल्यार अर्थ हे कितले वजे तिच्या जिवित कितले अडकळ्यो तिका आसता. जावं फुरो जेजू आज आमची अस्कत काय उणेपण आमची अडकळ्यो आमची इरार तो पळोवन आसा. खंयच्याय एक वस्तूद्वारे तूं कश्टोवन आसाय. भिया नाका. हांव तुका परतून नीट उबें करता. जावं फुरो समाजीत आमकां कोण नांव पाड करता मुखार वचूंकूच जायना. दिसान दीस आकांत बरोवन आसा. सकाळी चड जेजू म्हणटा हांव जाणा कितल्याय वर्सां तो त्या सेम परिस्थितीन तूं आसाय. लोक तुज्या आदाराक केना जावं फुरो खेपडावे करता. जावं फुरो हांव तो तुजो देव म्हणून आज तूं सत मान वळखोन घे. आज हांव तुका नीट उबें करता. आज तो जेजू म्हणटा की आमकां क्लियरली बागवोन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. 18 वर्सां बागवोन गेल्ल्या त्या स्त्रियेक जेजू नीट उबी केली. तोच जेजू ह्या सकाळी आमच्या सांगात आसा. ह्या सकाळचे ताका उलो मारया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास या. तोच तो आमचो आसरो, तोच तो आमचो भरवसो, तोच तो आमचो सर्वस्व. ह्या गायनाद्वारे म्हणया वेळा सकाळच्या वेळा. कित्याक सोम्या तुज्या भायर म्हाका दुसरो कोणच ना. आज 18 वर्सां स्त्रियेक ती उबें केलाय. मात्र आज तुजे उतार म्हणटा बागवोन गेल्ल्यांक तो नीट उबें करता. नीट उबें करता. नीट उबें करचो जेजू आमच्या सांगात आसा. जेजूक अर्घ दिवन म्हणया.
मोजो सोमी वैसुम्या तूच मोजो देव आराधन तुका वाकणी तुका काळजांता म्हज्या काळजांत हांव तुका हांव सकाळी चळ वाकणटा जेजू तूच मोजो रसना तोच म्हजो रसना तूच मोजो धनी तोच म्हजो धनी वाकणी तुका काळजांता वाकणी तुका एकलाकच काळजांत हांव सुम्या तूच जेजू उजवाड मोजो सांडलेल्या गांवाची वैसुम्या तुजेर मोजो धरता आराधन तुका जेजू तूच जेजू वाट वंदन तुका जेजू वगळाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू तुजेशी येता तूच जेजू उजवाड मोजो सांडलेल्या गांवाची या सकाळच्या जिवीत हांव तुज्या हातांत समर्पित करून मागता जेजू तूच जेजू वाट मोजो मोगना तुजे तसलो धांवून तुजेशी येता तूच मोजो सोमी तूच म्हजो सोमी तूच मोजो देव वाकणी तुका काळजांता तूच मोजो रसना तूच म्हजो रसना तूच मोजो तोच धनी म्हजो धनी वाकणी तुका काळजांता म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या त्या सुम्याक आमी वाकणला ताका आमी अर्घ दिला ताका आमी आराधन केला प्रत्येक ताणें केल्या उपकाराक 2 टेस्टिमनी सांगात पळोवया आयकवया आनी त्या जेजूक श्रेप त्या जेजूक आमी सकाळच्या अर्घ दियाने वाकणया म्हजें नांव लोरिटा दुबयतान उलयतां म्हजें काजर डिसेंबरांत फिक्स जाल्लें मागीर कोरोना वरवीं ते पाटी गेले आमी कितले प्लॅन केल्यारय ताका खंयचे म्हणी अडखळ येवन ते पाटी पडताले मागीर म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाचें लिंक म्हाका धाडलें हांवें तें सदां न्हीद पळोवंक सुरू केलें आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें म्हजी पिटिशन्स धाडले ब्रदर प्रकाशान म्हाका किर्तन 121 सदांय वाचूंक सांगलें हांव सदांय वाचतालीं आनी म्हजी कुटुंबाचीं आमी वाचताल्या तशें जावन म्हजें ऑगस्ट 13 काजार बऱ्या तरान जालें आमी बऱ्या तरान गांवाक येवन बऱ्या तरान काजार जावन आमी आमच्या कामाक फाटीं आयल्या देवाक अर्घ आनी होगळाप स्तुती जावं आमचें काजार बऱ्या तरान ताणें फावो केल्ल्या खातीर आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या कामाक हांव देवाचो आदार मागतां म्हाका केल्ल्या सर म्हज्या खातीर आनी आमच्या कुटुंबा खातीर मागिल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच तांचे वयर देवाची विस्नार आशिर्वाद हांव मागतां थँक्यू जिजस प्रेज लॉर्ड जिजस हालेलुया जिजस देव बरो दीस दिवं हांव कारकोळतान उलयतां हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक अशें येता थोड्या दिसा पयलीं म्हज्या दुयेची भलायकी बरी नासली देखून आमी हॉस्पिटलाक गेले हांव थंय ताची परीक्षा करून डॉक्टरान सांगलें ताच्या युट्रसांत एक एक्स्ट्रा ग्रोथ आयला आनी ह्या खातीर स्कॅनिंग करी जाय आनी रिपोर्टान हें दिसून आयल्यार ताका सर्जरी करूंक पडटली म्हूण सांगलें हें आयकून आमकां मस्त भिरांत दिसली तशेंच टेन्शनय जालें हांव सकाळीं दनपारां तशेंच रातीच्या मागण्यान भाग घेवन आसां आमी दोगांयनी पातयेन जेजू लागीं मागोवंक सुरू केलें म्हज्या धुवेन ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो ताच्या टिमाच्यांनी कॉल रिसीव केलो आनी देवाचें उतर आमकां दिलें उपरांत ताणें यूथ प्रेयरान पिटिशन धाडलें थंयसरी ताका देवाचें उतर दिलें हें देवाचें उतर आमी दोगांय कळनासतना रिपीट करून मागोवन आसलें हांव आनी ऑक्टोबराच्या 6 तारखेर ताका स्कॅनिंग करूंक आसलें आमी हॉस्पिटलाक वेतानाय मागोवनूच आसलें हांव स्कॅनिंग करच्या पयलें ताका दुसरें एक टेस्ट आसलें आनी तें टेस्ट करतना तांणी कितें एक्स्ट्रा ग्रोथ आसा म्हणलें तें थंयसर कांय दिसून येवंक सुना उपरांत स्कॅनिंग केलें आनी डॉक्टरान सांगलें दोनूय रिपोर्ट नॉर्मल आसात आनी ताका खंयच्याय ट्रिटमेंटाची गरज ना म्हणून येदें व्हडलें अजाप म्हज्या दुयेच्या जिणेन केल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां आनी ताचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाच्यांक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तांकांय बरी भलायकी मागतां अर्गां तुका आसूं मियां जेजू होगळप तुका आसूं मियां जेजू परत 5 प्रॉमिसाक आमी आज नवे प्रॉमिस पळया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 1 वर्स 30 द्वितीनियमांत 22 वळी 30 म्हणटा परतून कीर्तनांत 91 वळी 11 साम चॅप्टर 91 वर्स 11 परतून कीर्तनांत 119 वर्स 133 कीर्तन एक्ट्स ऑफ अपोस्टल कृत्यांत 16 वळी 31 मातेव प्रमाणे शुभ अर्थांत 14 वळी 27 वापूर बेन आमी सांगाता मेळून हे प्रॉमिसेस म्हणया आमी डिट्रोनॉमी चॅप्टर 1 वर्स 30
सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वेता जसे तो तुमच्या दोळ्या मुखार इजिप्तांत तुमच्या पक्षान झुजलो तसे तो आताही तुमच्या पक्षान झुजतलो. साम चॅप्टर 91 वर्स 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्याक आपल्या दूतांक आज्ञा दिल्या. साम चॅप्टर 119 वर्स 133. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वाईट म्हजे जैत वयना जावं. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. ताणी म्हळे सोम्या जेजूचेर बावर दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुझे घराणे बचाव जातले. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. पूण त्याच वेळी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिया नाका. आज जेजू म्हणालो हांवच तो, धैर्य घेया, भिया नाका. परत 2 टेस्टिमनी आसा, आयकवया. त्या जेजूकच आमी अर्घा दिवया. हांव लिली डिसोजा मंगळूरची. हांव 10 म्हयने तावन ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत भाग घेवन आसा. हांव म्हजी साक्ष दिवंक वाशेतां. सप्टेंबराच्या 5 7 दीस म्हाका ताप आयिल्लो आनी टेस्ट करतना पॉझिटिव्ह आयिल्लें. कठीण कोंकली उलोवंक म्हाका जायनासलें आनी म्हाका हॉस्पिटलाक एडमीट केलें. ते वेळा म्हाका BP, शुगर, थायरॉयड हाय आशिल्लें. कुटुंबाच्यांनी आनी फ्रेंडांनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां रिपीट करूंक दिलीं आनी कुटुंबाच्यांनी केलीं आनी म्हाकाय करूंक सांगलीं. पवित्र पुस्तकाच्या उतरांत सकत आसा, हांव 7 दीस हॉस्पिटलांत आशिल्लीं. आतां हांव बरी आसां. BP, शुगर, थायरॉयड सगळें नॉर्मल आसा आनी म्हजो घोव 35 वर्सां जावन सिगरेट ओडटालो, आतां संपूर्ण सोडल्या. ह्या पासून जेजूक हांव काळजांत तावन अर्घां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक म्हजे खातीर मागिल्ल्या देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांव कामांत देवाची विस्तार आशिर्वादां मागता. अर्घां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव जुलियट. हांव गाडकप्पा रावतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक चड आनी चड संतोश पावतां. एप्रिलान म्हाका आनी म्हज्या घोवाक कोवीड जालें आनी हांवें घरा होम क्वॉरंटायन केलें आनी म्हजो घोव डायलिसीस पेशंट आशिल्लो देखून ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करूंक पडलें. 15 दीस तो हॉस्पिटलांत आशिल्लो. तेन्ना म्हज्या नंडेन ब्रदर प्रकाशाक आमच्या पासत मागोवंक विनंती केली आनी प्रेयराचें लिंक म्हाका दिलें. हांव सदांच प्रेयर आयकूनच आसा आनी ह्या पिडेंत थावन देवान आमकां राखलें आनी आमचेर जायते कश्ट आयले तरी देवान आमकां राखून आनी सांबाळून व्हेल्ल्या त्या धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घां दितां. आनी म्हज्या घोवाक किडनीचे प्रॉब्लेम स्टार्ट जावन 5 वर्सां जालीं. ताका हप्त्यांत 3 फावटी डायलिसीस करूंक पडटा. तेन्ना म्हजीं भुरगीं शिकतात आशिल्लीं आनी घरांत कोणी कमयतालीं नासलीं. तेन्ना आमच्या फिरगजेंत फादर इबट आशिल्लो. ताणें आमकां जायतो कुमोग दिला आनी तशेंच आमच्या फॅमिली मेंबरांनी आनी जायत्यांनी आमकां कुमोग केला. तांकां सर्वांक देव बरी भलायकी आनी दराळ बेसांवांनी बरोवन दी म्हण मागता. आनी 1 म्हयन्या पयलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या घोवाच्या बऱ्या भलायके पासत मागोवंक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जेरोमिया 33:3 रिपीट करूं सांगलें. तें हांव सदांच बोवडतां, रिपीट करूनच आसा. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टीम आमच्या पासत रात आनी दीस सदांच मागूनच आसतात. तांकां देव बरी भलायकी आनी दराळ बेसांवांनी बरोवन दी म्हण मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस, लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. आज सकाळी मोठो नियाळ आमी करया. लूक चॅप्टर 12 वर्स 39 to 48 एकडी आमी पळोवया. लूक चॅप्टर 12 वर्स 39 to 48 एकडी पळया आमी. उगडास दवरा सोर अमक्याच वेळार येता म्हण गरसो धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावता. सोर केदाळारी अमक्या वेळार राती येता की फांत्यार येता, 3 वरां येता की 2 वरां येता म्हण कळीत जाल्ले वय जाल्यार गरसो धनी ते लुटून व्हरूंक दिवचो ना. कित्याक
तो घरचो धनी जागृत रावता असलो जाल्यार परतून पळय आणि आपले घर फोडूंक तो सोडतो ना. देखून तुम्ही आयते रावा. देखून तुम्ही आयते रावा. हांवें आनी तुमी आयते रावोंक जाय. कित्याक तुम्ही चिंतेनातले घडये मनशापूत येतालो. हालेलुया. हालेलुया. हांव तुमकां बरी घडी सांगता. हांव जायते वर्सां इस्रायल काम करनासलो. इस्रायल काम करनासतना म्हाका एक 6 वर्सां एक बरो अवकाश मेळ्ळो. एकच बंगल्यान काम करूंक. एकच व्हडलें घर जावन असलें. सुमार 3 माळयो वयर आसली. सकयल ग्रावंड फ्लोर व्हडलें थिएटर. आनी ही आमची मॅडम सनीपुरा लंडन आसली. आनी म्हाका एक बरो अवकाश आनी ती भारी पातयणी मुजेर. आनी त्या सुवातेर हांव 6 वर्सां काम आनी भायरी काम करतालो. त्या खातीर हांव बऱ्या रितीन काम करनासलो. हांवें हांच्या घरांत एक पळयलें. स्टार्टींग तेणी वर्सां 2च फावटी येवचे आसले. आनी हर एक टायम हांव ते रावतलो आनी भायर काम करतलो. म्हणजे म्हाका अचानक जेन्ना वर्सां 2 फावटी येता आसतना व्हडलें घर कितें फॅसिलिटी आसा तांचे पळयल्यार तो म्हज्या जिवितान फर्स्ट टायम पळयलें की थंडेच्या दिसांनी एकच बटन दामलो सगळे फ्लोर होवन जाताले, हीट जाताले. तितले व्हडले पॉश फॅसिलिटी, बरें व्हडलें स्विमींग पूल आनी जाय जाल्लें आसलें. सगळें हांव पळोवन आसलो. तांतू म्हजी एक आशा म्हज्या मॅडमीक हांवें खूश करूंक जाय. म्हज्या बॉस येता आसतना हांवें बॉसीच्या 10 दिसां पयलीं सगळें नितळ करूंक आनी कितें करूंक आनी सगळें पुरो अरेंज करूंक. आनी दुसरी येता ती गार्डन परत क्लीन करता. तिसरी येता ती परत स्विमींग पूल क्लीन करतात. आनी इलेक्ट्रिशियन ती सगळी 15 दिसां पयलीं सगळी सगळी कामाची. तांतू म्हजें काम सगळें पळोवचें आसलें. आनी त्या खातीर हांव कितें करतालो, ती येवचो दीस लागीं पावता आसतना इतल्या रितीन 4 फावटी पळोवन येवचें. आनी खंय कितें प्रॉब्लम्स आसा गे, आनी खंय म्हण क्लीन ना गे, आनी कितें म्हण आसा गे, खंयचे लायट पेट आनी सगळें 4 फावटी चॅक करचें. दीस येता असलो दीस दनपारां 3 वरां आपूण पावता म्हण थोडे फावटी मॅसेज धाडटा ती. आनी हो 3 वरांत हांव बसून पळयते रावचें. केदाळे एक फावटी येता. एक फावटी येवन सगळें घर चॅक करूंक आनी गूड, व्हेरी गूड म्हणटा गे तितलें म्हणचे ते तोंडांतले उतार हांवें राखून रावचें आयकून. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू हांव पळोवचें 12 वरां तावनच गेट पळोवनचें. केदाळे एक फावटी बेल जाता गे. आनी जेन्ना बेल जालें ती भितर येता म्हण म्हाका कळयत आसलें. 12 जाता, 1 जाता, 2 जाता, 3, 3:30 भितर तिचे बेल जाता. सुकल्यार 4. आनी एक फावटी आयल्या तक्षण सगळे भितर भायर पुरा चॅक करतात. चॅक करून जावं न्ही ती सांगता प्रकाश व्हेरी गुड, थँक्यू सो मच. तेन्ना हब्बा एक लांब स्वास हांव सोडटा. हालेलुया. ह्या फाटल्या 7 या 10 दीस सगळे घाम गळोवन त्या सुवातेर हांव काम करता. इतले रात दीस न्हीद नासतना इतली जागृतकाय म्हणल्यार एक फावटी म्हज्या मॅडमीन पळोवन तिणें म्हणूंक जाय व्हेरी गुड, व्हेरी नायस, थँक्यू सो मच. हालेलुया. त्या एका उतराक म्हज्या मोगाचें 10 दीस ताणें वेट करनासता, 10 दीस ताणें राखून आसता, 10 दीस ताणें म्हजी खुद स्वयं मेहनत त्या सुवातेर लागून आसता. हालेलुया. हांगा पळया म्हज्या मोगाचें कितला बरें कर म्हणटाय देवाचे उतार. आज अपूर्वान म्हणटा जागृत रावूंक जाय आमी. कित्याक म्हणल्यार घरचो धनी तो सडवंत जिवंत जेजू त्या दाळ्या आमकां कळीत ना. आमी रागाद्वारी आमी चिंता आनी 10 वर्सां उपरांत बक्षिला अशें आसूं दी. जायते पट्या म्हणटात की म्हाका एकल्या व्यक्तीन म्हणलें आसा, ब्रदर आमची एज जाता 53 इयर्स आनी एक 5 वर्सां केन्ना अमेरिका वचून काम करन मागीर येवन हांवें सोम्याची सेवा करची म्हूण चिंतलां. हालेलुया. म्हाका अशें न्हू जावं म्हजी ते फ्रेंड्स बरें अशें उलयतना ती म्हणल्यार 5 वर्सां ब्रदर आमी भायर वचून येयची आनी त्या मागीर आनी इल्लेशे पयशे जायचे आमकां. पयशे आसाचे न्हय म्हणना, बट ते घडीत आनी एक 5 वर्सां हांवें काम करचें. ताच्या मागीर एक 60-65 जाता आसतना हांव सोम्याचें काम करूंक सुरू करता. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें आमकां कळीत ना दीस या घडी कोणच नेणा. हांगा जेजू म्हणटा की हांगा देवाचें उतर म्हणटा की चोर केदाळ अमक्या वेळा येता म्हण कळ्ळें वयत जाल्यार घरचो धनी म्हाका कळयताले मॅडम अमक्या दिसा इतल्याच वेळा येता म्हूण. त्या खातीर हांव कितें करतालो सगळें घर 10 दिसां पयलें प्रिपेर करता. पयलें कशें आसूं दी हे 10 दीस हांव पयलो महत्व त्या घरा म्हज्या फ्रेंड्साक आपयतलो. आमी सगळीं बऱ्या रितीन त्या सुवातेर काम करतले. हालेलुया. जाल्यार हे म्हणटा की जेजू त्या दाळा येतलो आज कोणाकी कळीत ना. म्हज्या मोगाचें न्हू
आमच्या जिविताचे दार आमच्या काळीज हर एक वेळ आमी नितळ दवरूंक जाय. नाही की राग, द्वेष, मोसोरू, गर्व वर्सान वर्स राग दवरून घेवचे. मात्र न्ही ओके हांव पळयता मागीर बक्षिता तांकां. जेन्ना म्हजो टायम येता पळयता आतां हांव घट्ट आसा न्ही, हेंग आसा न्ही, सगळें आसता न्ही, म्हणजे म्हाका भलायकी बरी आसा, खंयची पिडा ना, आरामार बक्षीर आसे. कित्याक हांवें घाई करूंक जाय. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जे देवाचे उतर आमकां म्हणटा की आमी सगळीं तयार जावंक जाय, आमी सगळे आयते रावंक जाय. कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की देखून सदां तुमी पहिले देवाचे राज, कोणाचे राज सोदया? देवाचे राज. देवाचे राज जावं आसा समाधानाचे, खुशालकायेचे, बरेपणाचे, नितीवंतपणाचे, आशिर्वादाचे. म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें ह्या एका घरांत काम केल्ल्या वेळार हांव बऱ्या रितीन शिकलो. त्या दळा हांव वेट करता म्हज्या मॅडमीक. कितल्या फुडें म्हज्या मुतींत हांव चिंतलो की म्हज्या सोम्याच्या राजाक तशेंच हांव वेट करनासा गी. आज म्हजे काळीज मन तयार दवरून हांव त्या सोम्याच्या राजाक वेट करून तयार करनासा गी. कितल्या फुडें त्या एका गणिताद्वारे म्हजें जिवीत हांव बदलतलो. हालेलुया. आत्ताय म्हाका त्या दिसाची गणिता म्हज्या जिवितांत उडास आसा. कित्याक म्हणल्यार हांव कशें वेट करून रावलो आनी तुज्या तोंडांतल्यान कितें आशेवन रावलो. जर म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां म्हाका फाल्यां परवा आपयल्यार म्हज्या सोम्या मुखार हांव सांगूंक योग्य जावंक जाय. सोम्या हांवें म्हज्या भावाक बक्षिलां, ताचेर उलयलां. आज हांवें ताचेर दुस्मान कांय दवरूंक ना. आज म्हज्या काळीज हांवें दारूण करूंक ना. कित्याक म्हाका कळयतलें तूं म्हाका आपयतलो हे म्हणून. आज त्या सोम्या मुखार आमी खालते जावन रावूंक त्या सर्गीच्या रिगाचे जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचे काळीज आमी क्लीन दवरया आनी आयते रावया. हर एक आमी सुखान हांव म्हण न्ही, हर एक चालते जिवीत आमी सुकता पडटात. आमच्या जिवितांत कितें ना कितें घडटा जाल्यार रात मुगदोवच्या पयलें त्या सोम्याक सांगया, सोम्या हांव एक अस्कत जेजो आज पडला. आज त्याला दुस्मान काय दवरला, राग दवरला, उलयना, नाका जाल्ली उलोवणें उलयला, ताचें नांव पाड केलां. जेजो आज म्हाका बक्षी फाल्यां ती ताचे विशयी बरें सांगता, बरें करता. हे आमच्या जिवितांत हर एक दिसा आसूंक जाय. बरें करता, बरें चिंता, बरें उलयता. आज कोणाक हांवें दुखयलें जाल्यार फाल्यां हांव तेंचेर बरें उलयता. जेजू आयची रात म्हाका तूं सांबाळ. फाल्यां सकाळीं उठला तक्षण म्हज्या मोगाचेर तांचेर राजी संधान जाय. परतून त्या सुम्या सांगता एक जावन रावता आमी. त्या दाळा म्हज्या पेलाचो मोग करता हांव सुम्या सयत एक जावन रावता. त्या दाळा दुस्मान काय दवर नासतना एकामेका माया मोगान आमी जियेता थंय देवच जियोन आसता आमच्या सांगात. हालेलुया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या मोठ्या शिकोवणेद्वारे आयच्या सकाळी आमी देवाचे राज सदां पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी आनी सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. कितें जाय तो दिता. सिर्फ आमी दवरची अडकळ्यो आमीच पयस करूंक जाय. थोडी सवयो वायटपण, मोसोर, गर्व, हंकार हेरांक आडपाय दिवचे, हेरांक सकाळ घालचे, आज फोर्साक सांगचे. आज म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळ्यां भायर घालया. अशें न्ही की आमी भाग्यवन हरीक आमी भाग्यवन जावं दिसान दीस आमी प्रयत्न करया. जशें आमचो बाप भाग्यवन तशेंच तो जेजू सडवंदार भाग्यवन. आज तशेंच आमी ताची भुरगीं दिसान दीस पवित्र जावया. दिसान दीस आमी ताच्या लागीं रावया. दिसान दीस आमी ताच्या सांगातां जियोवया. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. सकाळीचे आमचे काळीज, आमचें मन, आमचें जिवीत ते जेजूक आमी समर्पित कर मागया आनी सांगया सांगाता म्हणून जावं स्तुती तुका जेजू. कित्याक हे सकाळीचे म्हाका ती विसरून काडलाय. म्हजो तुवें मोग केलाय. तूंच मोजे भर वाकणी तुका काळजाता. वय सोम्या काळजात हांव तुका वाकणटा. मोगाला जेजू आयचो दीस हांव तुज्या मुखार उबारता. म्हजो आत्मो, म्हजी चिंता, म्हजी कूड म्हाका निताळ कर जेजू. काल कोणाचेर दुस्मान काय दवरला, कोणाचें नांव पाड केला, कोणाक वायट केला जाल्यार आयच्या दिसा तांचेर उलो म्हाका करपाला पळय. तांचे बरें सांगूं, बरें चिंतूंक म्हाका करपाला पळय जेजू. आज म्हजे काळीज मन उक्ते कर जेजू. सकाळीच्या वेळार जिवीत सो तुका समर्पित करून दिता. म्हज्या जिविताचो तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजे भर वाकणी तुका काळजाता. आराधन तुका. तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजे सूख वाकणी तुका काळजाता.
प्रेज द लॉर्ड. तुझ्या मगसून आज दनपरा लाईव्हवर आनंदाचो पहिलो मिस्तर जावन आसा. दयाकने मिस्तरान भाग घेवन मोरये माये सांगता संत भक्ता सांगता ते जेजूक आमी आराधन करया आनी वाकणी एका कुटुंबाची एका मोनाची जावन पळया केदळ आमी एका काळजाची जावन आमी एका कुटुंबाच्या सांद्या बरी आज सांगता म्हणून मागणे करता कितले अद्भुत तो जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिवितान करन आसा. निरंतरी मागया त्या सुमया सांगता एक जावन रवया. ह्या सकाळच्या वेळार मिसाचें बलिदान सगळ्या फिरगजेनी चालू जाला. एक मिसाचें बलिदानात आमी भाग घेवया कित्याक कितले पोवटे आमकां मिसाचें बलिदान मेळोंक ना. आज परतान मेळ्ळा तो अवकाश उगडे नासतना जिवंत जेजूक आमच्या काळजांत आमी स्वीकार करया. आमेन.